नमस्कार. अंत्रुज ललितक निर्मित तुम्ही पळयतात गोंयच्या मातयेंतलें एक आधुनीक नाट्यशिल्प प्रेम जागोर. लेखक पुंडलीक नारायण नाईक. दिग्दर्शक आणि निर्मिती संकल्पना श्रीधर कामत बांबोळकार. निर्मिती सहयोग श्री सिद्धिविनायक म्हाळसा कला संघ आकार माडदोळ. प्रेम जागोर नाटकांत वांटो घेवपी कलाकारांची श्रेय नामावळ. निर्मिती सूत्रधार विजयकांत नमशीकार. नेपथ्य प्रकाश योजना कलानंद उर्फ अनंत बांबोळकार. संगीत दिग्दर्शन पार्श्वसंगीत चेतन खेडेकर. रंगभूषा सोमनाथ गावडे. वेशभूषा भानुदास गावडे. माची मांडावळ रामदास कृपासकर. रंगमाची सामुग्री कौशिक नमशीकार आणि दामोदरराज बांबोळकार. रंगमाची व्यवस्थापन अरुण गावणेकर आणि राधाकृष्ण बांबोळकार. पालव दिलीप सावंत. निर्मिती पालव शक्ती सेल्फ हेल्प ग्रुप धोणशी बानोडे श्रीनिवास उसगांवकर आणि कमलाकांत परब. निर्मिती सहयोग श्री सिद्धिविनायक म्हाळसा कला संघ आकार माडोळ. माहिती पुस्तिका कलानंद बांबोळकर. निर्मिती आधार उमेश नाईक, राजू नमशीकार, चंद्रकांत परवार, उदय तिळवे, महेश बांबोळकार आणि प्रथमेश नमशीकार. खाशेले उपकार राजमाता पद्मावती राजे सौंदेकर हायस्कूल बांदोडे फोंडें गोंय. रंगमाचे वेल्या पात्रांची वळख दादी गुरदास नाईक. बा वंदना उर्फ सोनी मुळवी. मोगा तन्वी बांबोळकार. बाबुराय प्रेमनाथ केरकार. देमू विराज गावडे. एसो सुनील गावडे. जागरांतली सवंगां घराशेर रोहिदास गावडे विराज नाईक. गांवची बायलां वेदश्री गावडे, मिनाक्षी गावडे आणि स्नेहा कामत. बाकीचे कलाकार अशोक गावडे, मृगया गावडे, दिया प्रेवळकार, नेहा गावडे, अल्पना कृपासकार आणि मिलिंद गावडे. मुखेल दादलो गायक गौरव गावडे आणि मुखेल बायल गायक गौतमी हेदे बांबोळकार. जागरांतली बाकीची पात्रां मानागुरू रोहिदास गावडे, गणपती विराज नाईक, रिद्धी अंकिता गावडे, सिद्धी मीनाक्षी गावडे. गुरवाराकणो 1 प्रवीण खेडेकार. गुरवाराकणो 2 सुशांत आकारकार. घराशेर आणि निखंडार दिनेश प्रेवळकार. लग्नाक खास वाजोवपी गुरदास नागेशकार, संतोष राव, अमोल मार्दोळकार आणि श्री परवार. डोप वाजोवपी चेतन खेडेकार, घुमट सुरेश गावडे, घुमट 2 सर्वेश गावडे, शमेळ दयानंद खेडेकार. झांज यादवेंद्र किरकार. कासाळें जयेश गावडे. घुमट विश्वास नाईक. कोरस यादवेंद्र केरकार, सोमनाथ गावडे आणि परेश गावडे. खास तासो वाजोवपी उपेंद्र बोंगाळे. खास निर्मिती पालव गीता कामत बांबोळकार. अंत्रुज ललितक निर्मित तुम्ही पळयतात प्रेम जागोर नाटकाचो दुसरो अंक. प्रेम जागोर. प्रेम मोग
वाडिला माडानी मोग देखिल्या लोकांनी हो प्रेम जागोर रचिला हो प्रेम जागोर रचिला मोग रुजला झाडानी मोग वाडिला माडानी मोग देखिल्या लोकांनी हो प्रेम जागोर रचिला हो प्रेम जागोर रचिला मोग देखिल्या लोकांनी मोग देखिल्या लोकांनी हो प्रेम जागोर रचिला हो प्रेम जागोर रचिला. जाणाबा काल मजाच झाली. अंतू भाटकारागेर मळणे आशिल्ली. हितून ग कसली मजा. मळणेक कितें सगळे पोलूच पिकले. एका मळणेक 25 साक भात. हावस हितून अजाप गो कसले. हेज्या आदी तेंगेर 50 साक लेगीत पिकल्या. 25 साक भात खळावेल्यान घराकडे हुडून धाडपाचे आणि खळ खंय एका उलायतलो पयस. मानायचे काम ते. 20 मानाय आशिल्ले खंय. सांज आतां मळ्यार एक एकल्यान कूस मारली. निमणे उरले दोगूच. तातून एक बाबूराय. अशें एकल्या बाबूरायन खंय 20 साक फाटकुळेर मारून भरून दाळे घराकडे. अशें जालें तर काम करते कोणाक दिसना. काम केन्ना ते मॅन दिसता. उलोवपाक सगळ्यांक येता. आतां कोण उलोवचो ना. कितें तुका लागता खुपता तशें कोणूच उलोवचो ना. समजलें. ए दादी तुका फाल्यां खंडेका फोना. खंडे कोणागेर आ दुख्यागेर मग आता पेलो ना अशें न्हू पण पेलता ते वयतले. बाकीचे अशें सोडून घाल. बाबूराय वयतलो मग. म्हाका खबर ना. हे दादी हा? माकोड कितें दादी माकोड कुळाघरात माकोड येयला रे. अगो हय मग धर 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 त्या कारा धर. मागीर धांवडो ये मुगो तेका. खडावली खातलो न्हू गे मुदोर तेका. धांवडो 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 तेका बेगीन. म्हाका बाई भंय दिसता. भंय? कसलो भंय. हय, हेर भंय कितें कशें? वाग गो. माकडांक आनी वानरांक केन्नाच्यान भिवपाक लागले. सारकें आं माकडा पिवपाचें. हरशी हांव माकडांक दियेना मागीर? गे. पूण हो तसलो माकोड न्हू रे. कसलो न्ही माकोड म्हणजे? तूं. तुमीच पळया. आवोयस हो सादो माकोड न्हू हो आतां चेपडी नाशिल्लो माकोड. कळ्ळें. मोका हो तर बाबुराय. हय बाबूराय म्हाका कित्याक सांगता. सांगा म्हणजे बाणी दादी. राव सांगता तुज्या बाक आनी दादी. कळ्ळें. सांगया तुज्या बाक आनी दादी. बेगीन यो. ते सांग कळ्ळें. मोगा बाबूराय तू हांव सांगता तें आयकतलो. कितें तें तू हे माडयेवेले खेळ आतां बंद कर. कित्याक तुका आतां एका माडयेवेल्यान दुसऱ्या माडयेर खेळटा तो लोकांनी पळयला. शेतां फाटात वावुरता तो पळयला. हांव हे दुसऱ्या खातीर थोडेंच करता. पयलीं म्हाका दिसतालें खरें दुसऱ्यांनी नांवां दवरचीं न्हू म्हणून हांव वावर करप. पूण आतां ना. आतां म्हाकाच दिसता मनापासून दिसता. बाबूराय हां तू बदलला. म्हाका भिरांत दिसता. भिरान कसली भिरान. ही सगळी कामां करता करता तू जागरात नाचपाचें विसरशील. ना मोगा विसरचो ना. आनी जागरात नाचपी हांव एकलोच ना. बाकीचे आसात ते बीन आपापली कामां करतात. आनी जाणा मोगा हांव आतां म्हाज्या पांयार उबो रावतलो. म्हळ्यार हांव जोडटां. हांवें दिसवाड्याचे सगळे दुडू एकठांय केला. तेचो तेचो हांव तुका मणी करतलो. भांगराचो मणी. म्हळ्यार आतां आमी लगीन जावं. आगो मोगा थार धर. पयलीं तुका मागणी घालपाक जाय न्ही. मागणी हय देमून तुगेर येवन तुका मागणी घातली ना तशी मागणी हांवें खंय घातल्या. केन्ना येतलो मागणी घालपाक. फाल्यां. कसो येतलो. घोड्याचेर बसून. ना वाऱ्यार बसून येतलो. म्हणजे आमच्या कुळागराच्या माडयेर चडटलो
आणि दर्या हुबता तशी एक एक माडी हुबतलो तुमच्या कुळागराच्या माडये वयल्यान येतलो आणि अजय तुमच्या अंगणात येऊन देवतलो हात मुखार करून तुझ्या दादीक म्हणटलो किते दादी दी तुझ्या धुवेचो हात माझ्या हातीन दी मोग केला त्याचो 100 वर्सां मोग केला त्याचा 200 फुलांची पोरसां धुवेलो हात सोडचो ना घडलेलो गाडो मोडचो ना सोपूत आमच्या मोगाचो या जागरांच्या धाग्यांचो दादी दी तुझ्या धुवेचो हात माझ्या हातीन दी तुझी वंश वेल दुधीन कशी पळयता तुझ्या धुवे पासत रक्त घाम वळयता तुझ्या रिणात म्हाका आयुष्यभर राव दी दीस आणि रात तुझे गुण गाव दी दादी दी तुझ्या धुवेचो हात माझ्या हातीन दी वा सुंदर म्हाका म्हज्या सपनाचो राजकुमार असोच आयला जाय भगराय हांव दोळ्यांत प्राण गुंतून तुजी वाट पळयतलें मोगा कुळागराचं कुवार कसं पाय वाऱ्यावर चाललो कुळागराचो कुंवर झालो वाऱ्याचे सुवार कुळागराचो कुंवर झालो वाऱ्याचे सुवार पुळ्या पुळ्या मापून मोप काळी पाहिजे हुपून काढले तळप मापून काढले मळ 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 अगो होतो म्हणता असं तू उडत का ते बाई तो सारखं उडलो रे असं हणमंत झालो रे असं यशवंत उडलो रे असं हणमंत झालो रे असं यशवंत
हाय रे हाय आणि मळबाग जालो अर्धे वाटेर उरलो पिरथू मे चोरा हाय रे हाय आणि मळबाग जालो अर्धे वाटेर उरलो पिरथू मे चोरा हाय रे हाय आणि मळबाग जालो अर्धे वाटेर उरलो पिरथू मे चोरा अर्धे वाटेर उरलो पिरथू मे चोरा तरी बाबूराय काल बरें वाटवलो. हय ते देवानूच वाटयले म्हणपाचे तेका इतल्या वयल्यान पडप म्हणजे हय तर आयज मेरेन इतले वयल्यान पडलेलो कोणूच जितो उरोना. माडये वयल्यान थेट केळीचेर पडलो आनी सालवार जालो. हय ते देवानूच वाटयले म्हणपाचे तेका इतल्या वयल्यान पडप म्हणजे हय तर घरचे भायर आमचेर अप्सरण येवपाचे आमचेर कित्याक तर पडचे पडोन आमच्या कुळागारान पडलो न्ही. हय हांवूय तेच म्हणटा आमचे वाटणेन येवपाची गरजूच ना. तुमची वाटणी आसा न्हू थंय कर तुजे नाच आनी कचरती. आमी तेका आस दाखयली न्हू. कसली आस आनी कसली हे पळय कोणानूच कसली आस दाखोवना. हेवटेचे उतर तेवटेन गेले ना आनी तेवटेचे उतर हेवटेन येयले ना. वगीच मुयेचो डोंगर उबो करूं नाका. पांय कातूरचो पडला म्हणटा ती गजाल खरी. हय धोपरा मेरेन वडेचो पडलो खंय. धावो काय उजवो दावो आनी उजवो पाय गेलो तर खरें. खरी जीव वाटवलो तो खूब जालो. जीव असल्यार खंयूय भीक मागून खावंक येता. ही गजाल जाली भिकाऱ्याची. पूण कुळागारी मनशाक पांगळो जावन उपकार ना. हात पाय हीच आमची खरी धंदवलो. पयलीं पासून म्हाका ते पोराची लक्षणां धडाकूच लागनाशिल्ली. आमी बऱ्यान सुटली. हय तर केर देवाच्या मनान आसता तेच घडटा. बेश्टो हो चेडो मानवना आनी हो चेडो मानवता म्हणटा तें कितें. जाणटेले बेश्टेच म्हणत आशिल्ले की लग्नाच्यो गाठी वयर मारता म्हणून. हय आतां आनी जागोर चाय वर्साचो जागोर वेवस्थीत जावन वयतलो. खंय कितें खटखूट जालें जाल्यार वर्साच्या कार्याक बाजा म्हणटा ती येवची ना. म्हाका सांग मोगो खंय आसा भितर ते आनी आयकत आयकत थंय आनी तेणेन आयकपा जाय म्हणून तर हांव येद्यान उलयतां. जावं कुशीन वा असवडे तेज्या मुखार उलोवप कितें भिता हांव. तें मागेर जालां हांव तेगेर न्ही. कळ्ळें तुका. तितले समजता तेका. समजता जाल्यार तेका आतांच सांगून दवर ते बाबुरायाक आनी मेळपाक वचपाची गरज ना म्हणून. आमची लागीं लागीं कुळागारा शिपण्याक वयता तो मेळप हें जाताच. तशें जाल्यार तेका सांग शिपण्याक वयची गरज ना म्हणून. ते शिपण्याक गेले ना जाल्यार आमचे कुळागर पावोन वयचे ना. कुळागार कित्याक तेच बावन वयतले. आतां जंय थंय उतर पडटा थंय उजवून काडया. इतले तुमकां जड जाला तें. आगो चड न्हू पूण चड जाला. फाल्यां जर अख्खो गांव हांगा भरलो जाल्यार पडगेर कोण एक पांय दिवचो ना. इतलो येताचो वाव आनी वावाचो गांव करपाक इतले व्हडलें कांयच घडलेलें ना. हांव तरी खंय घडलो म्हणटा. घडपाक जायना म्हणून तुका शिटकोन दवरता. एक ना तर दुसरी माझ्या धुवेक खोटल्याने सैरीगती येतल्यो. हाय गो पूण हे जागरा पळय तेका आमी कशें करून उजवून काडया. ह्या जागरा पयलीं कित्याक तर तुज्या मायच्या मिद्याक तेणे त्यो भानगडी केले तुका तेच्या वांगडा. तुका ते सांगल्यार कळना. सांगल्यार तुका सांबाळ म्हणून. दादी कसो आसा. हांव बरो आसा. तूं बरें आसा मरे. हय वळखो ना. वळखोना कित्याक
असो आणि देमो तशी ओळख वयता बरोबर दादी ते ऐकलं ते खरे कितें तुमच्या जागरातलो दांडला वयलो थोटी खऱ्यांनीच थोटो जालो खंय हय पोर माडये वयल्यान पडलो न्हू पूण कुळागारी मनीस माडये वयल्यान पडप म्हणल्यार अजापूच न्हू रे आता तारयालो पोर बुडोवन मेल्या कोणा खरें दिसत तुमचो शेजारी दिसता च्या, शेजारी बिजारी तशें कांय ना तसो पळोवपाक आमचो दुश्मनाचो चोडो तुमच्या कुळागारानूच पडलो खंय हय आमच्याच कुळागरांत पडलो त्याचे कितें आसा हांगा मरे तेंची आनी आमची वाटणी अशी देखो देखो मदीं एका चराची शीप चोडलेलो आपल्या माडयेर पडलो आमच्या वाटणेर कितें लुकसाण बी जावना न्हू च्या, लुकसाणी म्हटल्यार पांय गेलो न्हू तेजी म्हणना तुमची म्हणटालो आमची आनी कसली लुकसाणी जातली एक केळ मात मोडली तेच म्हणटा केले किती लुकसाणी झाली ना हय केळ मोडली वडेली कापून म्हणजे तेवटे त्याचा पाय कापलो आणि योटेन के अशेंच कितें तरी घडलें तें न्हू जागराक नकलामी घडले तर च्या, जागरात कसले नकलामी वर्साचो जागोर व्यवस्थीत जावन वयतलो तेज्या जर नाचपाक जायना जाल्यार तेज्या घर वडीतलो कोणी तरी तेज्या सवंग नाचतलो नाव कितें म्हटलें धाडला वयले सवंग त्याचे न्ही आ. नाचप्याचे नाचप्याचें नांव रे ते तोंडार आशिल्लें पळय हा तेचे कितें आसा जाणा मरे आमचे आनी तेंचे कसले संबंध ना म्हणजे नांवाचो आनी प्रश्नूच येना आसूं समज ना तेच बरें हय. न्हू रे देवू अरे पदेमू वगी कित्याक रे अरे बापया उलय मरे आतां न्ही उलोव न्हू कितें हा दादी मेस्तपणाची जी आयची परती धाडिल्ली ती बरे भशेन पावली पावली मरे हय. हांवच घेवन येवपाचो पूण कामा फुडें जमलें ना रे तें बेश्टीच म्हळ्यार हांगा दवरून कितें फायदो कळम बिळम येयली जाल्यार म्हाजे 2 कल्ल्याची गिरायक च्या, गिरायक खंय वयत तर दी तूं 2 कल्ली करून कल्ल्याचे बरें दादी कुळागार सारकें कितलेंय करून देत हय दादी कितें ह्या ते मुची कितें कळला जाणा कितें जिणेवली सामकी वांसात गेल्या हें कितें पोटाक सवकला काल त्या सोऱ्याच्या गादीर वयतालो आनी हाडलो मेल्ल्या बरें केलें हा बरें केलें मन विसरायेक घालपाक करचें पडटा तें कितें कितें अरे पापिया तुजे सारक्या धान ढकट भुरग्यांक अशें करप उपकार ना इल्ल्यान तूं संवसारी भुरगो मरे दादी ह्या ते खातीर हांवें थोडें केलें कितली म्हणून चेडो पयली पूण मेल्ल्या एकूय पसंद ना अशें आतां म्हाका सांग सगळीच चेडवां कशी मोगा सारकी आसपाना न्हू दादी लॉज बीड सोडून म्हणटा तशी अडलेल्या पाण्याक वाट करून दिवं म्हणजे न्ही तुमी आमचे एकदां उतर भायर वडयल्ले म्हणून म्हणटा उत्तर तशें भायर वडोना पूण आमचे वटेन थोडी अडचण आशिल्ली मोगाच्या मनान नाशिल्ले च्या, बी च्या, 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 च्या. मोगाच्या मनान नाशिल्लें बी कांय ना पूण फाटल्या वर्सा आमकां कार्य झेपा नाशिल्लें आनी अंदूच्या वर्सा अंदूच्या वर्सा परत कशें करून सव्यार चलो जाय तशें जाल्यार पोरुची उतर अंदू जळाली कित्याक चलचें ना 15 रुपया कशें चलतालें राव हा मोगाची बाब ए मोगाची बाब कितें रे? कितें करता भितर मातशी भायर यो पळोवया कितें जालें? आगो आगो बेगीन यो हे पळय तुवें आमचे उलोवणें आयकलेंच आसतलें आयकोना जाल्यार अदमास तरी मारलो आसतलो आनी कितें संकट येवचे पयलीं चल मोगाक भायर पळय पळोवया भायर पळय भायर बाबा त्या भितर खंय आसा तर मागीर खंय गेले तर ते आनी खंय तेका हांव पळोवन येता तुमी बसा तेका चाये उदक इल्लें करून दी हांव रोकडो मोगाक पळोवन येता तुमी बसा ना येता हांव रोकडो मोग भावत्या पाटानी मोग भावत्या लोटानी मोग करित्या मोगिनो हा प्रेम जागोर
तुमचो गा हो प्रेम जागोर तुमचो मोग व्हावत्या पाटांनी मोग व्हावत्या लोटांनी मोग करित्या मोगेनो हो प्रेम जागोर तुमचो गा हो प्रेम जागोर तुमचो मोग करित्या मोगिनो मोग करित्या मोगिनो हो प्रेम जागोर तुमचो गा हो प्रेम जागोर तुमचो अगो येयली मग सगळी झाली मग दात्याची तयारी येयली बरी आसा मगे वाणी खंय पावलं काय दूध हाडपा लायलें अरे खंय आसा रे होय यो यो मातशी बेगीन घेवन यो येता खंय तो दूध घेवन झाली मगे झाली म्हणून तयारी त्या भितर वर हे बायले कोण सुटना माझे पोटी जन्माली गे बेटी आई बाबाचे पोटी जन्माली गे बेटी धनाची गे पेटी बाय मोगामचे धनाची गे पेटी बाय मोगामचे तोळ्यातले साडी
नमन माझे मानाच्या गुरु नमन माझे मानाच्या गुरु नमन माझे धरतरे माये नमन माझे दर्दरे माये नमन माझे धरतरे माये खेळूक आम्ही जागो राहिल्या जगराचे गडे पळोक तुम्ही जागो राहिल्या झाडोन वाडे खेळूक आम्ही जागो राहिल्या जागराचे गडे पळोक तुम्ही जागो राहिल्या झाडोन वाडे खेळूक आम्ही जागो राहिल्या जागराचे गडे पळोक तुम्ही जागो राहिल्या झाडोन वाडे खेळूक आम्ही जागो राहिल्या जागराचे गडे पळोक तुम्ही जागो राहिल्या झाडोन वाडे पळोक तुम्ही जागो राहिल्या झाडोन वाडे नमस्कार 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 तुमच्या चरणी नमस्कार आला निखंडार सोबे केला नमस्कार आला निखंडार सोबे केला नमस्कार आला निखंडार शोभे केला नमस्कार आला निखंडार शोभे केला नमस्कार आला निखंडार सोबे केला नमस्कार आला निखंडार सोबे केला नमस्कार आला निखंडार शोभे केला नमस्कार आला निखंडार शोभे केला नमस्कार आला निखंडार शोभे केला नमस्कार गावान गावचं पार्वती रे गावान गावचं पार्वती गावान गावचं पार्वती रे गावान गावचं पार्वती पार्वती रे गावान गावचं पार्वती गावान गावचं पार्वती रे गावान गावचं पार्वती गावान गावचं पार्वती रे गावान गावचं पार्वती सचिता सचिता कविता नाटक जागर फेस्ट एका दिसा तरी पण बाबा हवालदारा बाबा हवलदारा तू गावच्या गाव करा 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 वयला वाडावला कमरे सकल्या वाडावली कोमी कोमेन कोमेन रो रे खाला ओ पार्वती जगावला कोमेन रो रे खाला पार्वती दगावला कोम्यान कोमे रो रे खाला पार्वती दगावला कोमेन रो रे खाला पार्वती दगावला कोम्यान कोमे रो रे खाला पार्वती दगावला कोमे रो रे खाला पार्वती दगावला बाहेर बाहेर गेलो मरे त्यांना पावर काल मारून हाडलं मरे भाजवड करा नाही कागदपत्र खाली मारे कुकुट झाले तरी पण बाबा हवालदारा बाबा हवलदारा तुका देश मानवला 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 रंगला रे रंग मांडला रंगला रे
तुझे बेगीन यो मुगो हे भायलाले म्हणून भायरूच सोडून जायना अगो जायना तुझे तुमच्या दादल्यांच्या बाहेर सरप आणि बायलांच्या बाहेर सरप एक न्हू मना झाल्यार कितें बेगीन करपाक येता मनान नाशिले म्हणटा तेच खरे पूण तुझ्या बळजबरी मुखार कोणाचें कितें चल्ला मनान येशीत जाल्यार जित्या मनशात उब्यानीत पुरशात तुम्ही अशें मानार जागोर चालू आसतना कोण घराकडे म्हणून बसून रावता माना वयलेच्या रागणे पडटले आता पडला ते थोडे कसले रागणे पडला हा मेजून 10 दीस जाल्या 10 महिने जावना जीवाक सामको घोल लागला काय घोळ लावपाची गरज ना ते थंय बरें नंत आसतले खबर तरी घेऊन येवपाची आगो जागोर जावनी मागीर या एक दीस जेवणाक नवे वावराक आपुणूय तरी धाडपाचे माझ्या मनात नाशिले माझ्या मनात नाशिले पूण म्हटले आसूं अनू फुडारा येवनी दोगांक तिगाय जावन येवनी चल तुझे ते माटवा चाली नाका बेगीन बेगीन चल मोगा म्हजे धुवे कशें आसा आनी अशें एकटेच अशें राती कतीचे एकटेच येला हय एकटेच येला हांव जागराक येला जागराक येवपाक मनाय बी ना न्हू मनाय कित्याक आसतली खरें म्हटल्यार नवे वावराक आपुणूय धाडपाचेच आशिल्लें पूण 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 कितें जालें बा हांव आतां पयलीं सारकें भोळें उरूंक ना हांव जाणेच आशिल्लें तुमी म्हाका आपोवची ना म्हणून हांव येयलें बरें दिसलें बरें दिसता तुका बाबा न्ही ह्या दादीक बाय अशें कितें उलयता तुज्या दादीकूय बरें दिसलें आसतलें सांग न्ही तेका हय म्हाका बरें दिसना तू अशें राती कतीचे एकटे येला ते म्हाका बरें दिसना हांव म्हाज्या जागराक येयला जागोर तुजोच ना आख्खो जागोर म्हाजो न्हू फकत एकूच सवंग बाबुराय नाचता ते हांव ताका पळोवपाक येयला बाबुराय नासता ते बाबुराय पडले ते म्हणून तो खंयचे नासतलो धाडला वयले सवंग तेचे बदला एक नवो तयार जाला खूब बरो नासता काल तेजे हांवें घेराय आसा पयली बाबुराया परस चड बरो शक्यूच ना बाबुराया इतलो बरो नाचपी ह्या जगान जल्मूच सावजू जल्मलो जाल्यार तो मागीर जल्मत बाय तू कितें उलयता हे तू आतां परक्याचे जाला गो जाणा हांव आनी तुमकांय हांव सांगूंक सोदता तुमचो म्हजेर कसलोच अधिकार ना मोग करपाचोय ना आनी राग दाखोवपाचोय ना बाय तू अशें उलोव नाका गो हांव उलयतां तुम्ही ते करून दाखयला हांव म्हळ्यार तुमच्या कुळाघरांतलो हुमटून काडिल्लो गांवठो जाला कुळाघराचो गांवचो हुमटून काडला आणि तो ज्या जाग्यार रोयला थंयच तो रुजतलो ना तो ज्या जाग्यार रोयला थंय तो रुजचो ना कारण ताका जीव आसा ताका काळीज आसा हय हांव थंय न्हंचे ना जाका हे मन दिला ताकाच ही कूड दितले ना जाल्यार ही कूड गिदाक आनी सुण्याक खावयतले दादी हो दाणो तुकाच दवर फाटी फुडें तुका आपणाल्याच कपलार मारपाक उपेगाक पडटलो मोगा बाय मोगा दादी दादी हांग मोगे येला हय येयला खंय आसा अरे ते मांडार गेला आसतले कितें जालें दादी खरेंच न्ही अरे हय हांव तुजे कडेन फट कित्याक मारतलो थंय थंय काळगात कोण आसा रे आनी कोण जावय तू गेलो जावय जावय जाल्यार थंय धाडटा कित्याक रे असयो कितें जालें तेजें दादी दादी तुझे जावयाची कितें तशें जालें पळय दादी तुका कोणे बुसकिलें रे माजरान काय वागतान तुमचे तुवें हा मोगान कितें हो पळय वांगो पळयलें
दीस जाले हेच चल्ला कशात हांगा घातला पादिना मारकी बस कशी हांगा येता दादी दादी हांव आंकवार आशिल्लो तोच बरो आशिल्लो हांगा तांच्या जागेवर पळोवन म्हाजी उमेद दोगी जालो हे लागले म्हाका बुजलो दादी अरे गो मरे तू हा गो मरे तू एका भायले तो मागीर रड भायले सारको रडटा कितें तुका तुका तुज्या बायलेक मुठीन धरपाक कळना मुठीन धरपाचे मुठीन धरी येवपा जाले दादी ती बायल न्ही ती उज्याची काय रागाक माते तुमचे बुडीर गेले सामके तुझ्या सारख्या मेल्ल्या वारीच्या मनशाकडे लग्न जाल्यार गायडो तू सोरोप जावपाचोच दादी देवू सांगते ते सारखे खरे दादी तू वागी बस रे मेल्ल्याच्या घराचो खंयचो कडलो जावं मेल्या घराचो हांव तरी सुटलो तू माझी तकली खाऊ नका हांव तुका सोडचो ना दादी दादी माझी कितें करता आता तुझी किती करता कुळा घरातले वीक वगत जाय भाजून येतले येते पहिली मोगाची खबर घेता चुतड जागरात येला धाडला वयले चोटीचे सवंग पळोवपाक येला पोराचो तोकोच घालतो म्हणून ये माझ्या वांगडा दादी हांव यो यो म्हणजे गोमर तू देतो मागीर असो पिता कित्याक चल यो माझ्या वांगडा मोगा मोगा म्हणणार दा म्हणणार का मागीर खंय गेले तर बरें आसा खंय वयता ते पळयता फाल्यां जागराचो मान दवरचे पयलीं पोराचे सरण डायटो पळय ये म्हाज्या वांगडा एका पायाचो थोटी माझी उमेद कितली मोठी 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 मेवळे रे मेवळे मेवळे चिडू तन्ने कवळे कवळे मेवळे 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 चिडूतन्ने कवळे कवळे मेवळे रे मेवळे मेवळे चिडू तन्ने कवळे कवळे मेवळे रे मेवळे मेवळे चिडूतन्ने कवळे कवळे मेवळे रे मेवळे मेवळे चिडू तन्ने कवळे कवळे दादी मोगा मोगा दादी दादी तुझ्या घरानीच मोगाचो धोको पडलो माझा संसार मागे थोडो जालो नाका माझा संसार मागे थोडो जालो नाका बाबूय, ते गेलो, मोडी तोडून वाटेर पडलेलो. माका गावलो. पडले मोके मोडी तरी मेळो. गा चल याच्या या या चल या. मोग करीत्या मोगीनो तुमची सासणाची काणी गा तुमची सासणाची काणी मोडून पडले धोके गा तोडून पडले मोके गा मोग करीत्या मोगीनो तुमची सासणाची काणी गा तुमची सासणाची काणी मोग करीत्या मोगीनो मोग करीत्या मोगीनो तुमची सासणाची काणी गा तुमची सासणाची काणी मोग झालो सरानी मोग केलो पोरानी मोग
त्या मोगिनो हो प्रेम जागोर तुमचो गा हो प्रेम जागोर तुमचो गा मोग वाढीला माडानी मोग देखी त्या लोकांनी हो प्रेम जागोर रचिला हो प्रेम जागोर रचिला मोग रुजिला झाडानी मोग वाढीला माडानी मोग देखी त्या लोकांनी हो प्रेम जागोर रचिला हो प्रेम जागोर रचिला मोग देखी त्या लोकांनी मोग देखी त्या लोकांनी हो प्रेम जागोर रचिला हो प्रेम जागोर रचिला मानाच्या गुरु गा तुका